संत अथानासियसक आम्ही मायाचे दोन तारखेर मान दिलो. संत अथानासियसाचें जिवीत खूब कश्टांचें आसलें, पूण ताणें आपलें आख्खें जिवीत होय सोबेचे सेवेक भेटयलें. संत अथानासियसक आमी जायते नांवांनी वळखतात. ताका डॉक्टर ऑफ द चर्च, अथानासियस द ग्रेट, अथानासियस द अपोस्टोलिक, अथानासियस द कन्फेसर अशे जायते मानाच्या नांवांनी वळखतात. संत अथानासियस तिसऱ्या शेंकड्यांत एका ग्रेस्त क्रिस्ती कुटुंबांत अलेक्झांद्रिया हे गांवांत जल्मल्लो. संत अथानासियसाक भुरगेपणी तांव पाद्रीपणाची खूब आवड आसली. संत अथानासियसान आपलें शिकप अलेक्झांद्रिया गांवांत केलें. 325 वर्सा बिशप अलेक्झांद्रान संत अथानासियसाक आपलो चिटणीस कसो दवरलो. मागीर आपलें आख्खें जिवीत संत अथानासियसान एरेनिजम हाची आड झुजलें. एरेनिजम हातूंत जेजू देवाचो पूत म्हूण मानना. संत अथानासियसान ह्या शिकोवणे आड आपलें झूज जायते फाटी मांडलें. देखून रोमा शाराचो राजा ताणें ताका 5 फावटी एक्झायल केलो. पूण जेन्ना तो रोमाचो राजा मेलो ताच्याच पुतान अथानासियसाक पोतून अलेक्झांद्रिया हाडून ताका भिस्माचो मान दिलो. आपले निमणी 10 वर्सां शांतिकायेन चालली. तीं 10 वर्सां ताणी आपली बरोवपाचें म्हत्व दिलें. ताणें पयत सोबेचे शिकोवणेचेर जायतीं बरोवपां बरयल्यां. ताणें सांताच्या जिविताचेर जायतीं बरोवपां बरयल्यां. तशींच ताणें मोगाचेर, निर्मळपणाचेर, पिडे भलायकेचेरूय जायतीं बरोवपां बरयल्यां. चड करून एरेनिजम हाचे आड संत अथानासियसान आमकां जायतीं शिकोवण दिल्यां. शेकी संत अथानासियस मायाचे 2 तारखेर आपले बेडीर आसतना ताणें आपलो प्राण सोडलो. Don't forget to like, share, and subscribe, and press the bell icon to get the latest notification. Keep watching Tech Team Production.